प्राचीत काळ आमकां सर्वांक कुरपेचो काळ. ह्या काळार विविध भक्तीपणां आमी आदारतांव. हांचे पैकी कुर्साची वाट एक. कुर्सा वाटेच्या भक्तीपणा वरवीं जेजू क्रिस्ताचें कश्ट आनी मरण आमी नियाळतांव. ह्या मुखांत्र आमचो भवार्थ जिवाळ जाता. तशेंच आमच्या आत्मीक जिणे विशीं गुंडायेन नियाळ करूंक आमकां आदार जाता. बाप रोनाल्ड डिसोजा, कारवार देशेच हाच्या लेखनेंत हांवें उदेरलें. कुटुंबाची कुर्सा वाट म्हणलो बुवा पुरबायेचो कुर्साची वाट नियाळ करूंक मागण्या मुखांत्र, वाचपा मुखांत्र आनी तशेंच व्हिडिओ मुखांत्र आदार दिल्ल्या संतोष आनी पंगड इस्रायल तांकां समेस्तांक हांव बरें मागतां. देवाची विंसणार आशिर्वादां तांचेर, तांच्या वावराचेर, तांच्या कुटुंबाचेर हांव मागतां. आनी तशेंच हो व्हिडिओ आनी हे कुर्सा वाट वापरतल्या सर्वांक देवाचे विशेष कृपेचो अनुभव जावं म्हणली म्हजी आशा. समेस्तांक देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू ऑल. कुटुंबाची कुर्सा वाट. आज प्राचीत काळाच्या ह्या दिसा आमी एक कुटुंब जावन जमल्या. आमी जण एकली एकसुरी न्हय, बगर कुटुंब. कुटुंब मोगान एकवटायल्लें, भावार्थान बांदलें आनी देवाच्या कृपेन घट्ट केल्लें. कुर्साची वाट एक आध्यात्मिक पैन. जेजू सांगाता आमी ताका मरणाचे फर्माण दिल्ले घडयेतावन ताच्या कुर्सा मरणा पर्यंत चलता. हर एक कुटुंब कुरीस वावयता. हे कुरीस जावन दी पंतावनाचे, साक्रिपिसाचे, चूक समजणेचे आनी थोडे पावटी दुखान भरल्या परिस्थितीचे. जेन्ना जेजून कुरीस वावयलो तो एकलो चलोंक ना. ताची आवय ताच्या संगाता आसली. सिरोनाचो सिमाव ताका आदार दिता. वेरोनिका ताका बुजयता. कश्टामध्ये थंय संबंध आसलो, थंय कुटुंब आसलें, थंय मोग आसलो. सगळे कुटुंब कुर्सा मळांत एकवटान चलचें आमकां उगडास करून दिता. खंयचेय कुटुंब कश्ट नासतना ना, खंयचेय घर त्याग नासतना ना. पूण खंयचोय कुरीस क्रिस्त केंद्र जावन नासतना कोणी कुरीस एकलो वावयना. कुरीस पतीक आनी पत्नीक विस्वासी मोगा विशांत शिकयता. कुरीस आवय बापायांक त्यागा विशांत शिकयता. कुरीस भुरग्यांक विधेयपणा आनी विस्वासा विशांत शिकयता. आनी आमकां सर्वांक तोच कुरीस बोक्षणे आनी दयाळे विशांत शिकयता. आज आमी कुर्सा वाटेचे हर एक स्तेसावां नियाळतना आमच्या कुटुंबाची काणी जेजूच्या कुर्सा पैणांत आसची आमी नियाळया. आमची घरां जावन दी आमची वजें वांटून घेवची तसली. कुटुंबां जावन दी आमकां जाल्ले घाय गूण करची तसली. आमचे संबंध जावन दी सोशणिकायेन जियेवची तसले. आनी आमच्या कुटुंबांतलो मोग जावन दी परमळीक फुलां सारको, सदांच सोबीत आनी सुवादीक. ही पवित्र कुर्सा वाट आमी सांगाता चलया, दुखांत न्हय बगर भरवशान. हर एक कुरीस जेजू सांगाता आमी उखलून घेतल्यार तो आमकां जिवंतपणाक आनी नव्या जिविताक व्हरता. ही कुर्सा वाट आमची कुटुंबां बळवंत करूं, आमचो एकवट गुंड करूं, आमकां देवा आनी एकामेकांतय लागीं हाडूं. क्रिस्त आमचे पासून मरण पर्यंत, कुर्साचे मरण पर्यंत, खालतो
झालो. त्यापासून देवान ताका अतिवून सुबारला आणि दिला ताका ते नाव सोनावा प्रास्वर तें. त्यापासून देवान ताका अतिवून सुबारला आणि दिला ताका ते नाव सोनावा प्रास्वर तें. पयलेच ते साव जेजूक मरणाचें फर्माण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करताव येसोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सडयलाय म्हण सगलो संवसार. जेजू निरपराधी जाल्यारी जुदेव अधिकारी ताचे अन्याय जडती करतात आनी ताका मरणाचें फर्माण दितात. पूण तो ताच्या विरोध्या मुखार मौन रावता. कुटुंबांत सांदे तांकां अपर्थ करून घेतले अनुभव करूंक फुरो. कारण नासतना तांकां गुन्यांवकार करूंक फुरो वा तांकां आयकूंक ना फुरो. रागान उलयलीं उतरां फर्माण म्हूण भोगूंक फुरो. देखून तुर्तान करची जडती पयस करया. कार्याक देंवच्या पयलें आयकया. मोगान तिदवणी दिवया. आमची तिदवणी कुटुंबा सांद्यांक लजेक घालना जावं. मोग आनी काकळूत बांदून हाडचे तसलें आमचें घर बांदून हाडया. मोगाळा जेजू, कुटुंबांत आमी सगळीं एकामेकाक रक्ता संबंदी. आमच्यो संबंद आमी वळखून घेवन मोगान जावची कामां रागान करिनासतना कुटाम मोगाचें मंदीर जावन बांदून हाडूंक आमकां खालतेपण, सोंसणीकाय आनी हेरांक समजूंची सांती दी म्हण मागतां. सोम्या काकळूत आमची कर. सदैव माये मागतां उपकार. खंयचेय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. दुसरे स्तेसांव जेजूच्या खांदार कुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय म्हूण सगलो संवसार. जेजू ताच्या मिसावांक वेंगमान ताका दिल्लो तो बारासो कुरीस कुशीन स्विकार करता, कित्याक तो निरपराधी म्हणले सत ताका कळीत आसा. पूण जुदेव समाज तांचो हट साधन करूंक जेजूक बारासो कुरीस वावोवंक दबाव घालतात. कुटाम देवान रचली मुळावी पवित्र सभा. ह्या पवित्र सभेची जबाबदारी काजरा संस्कारा मुखान घोवा बायलेच्या हातांत घाला. काजरा वेळार आल्तरा मुखार काजराची जबाबदारी पाळतली म्हणली भास दिला. देखून खंयचोय बेज जावन दी तो जियेतना कश्ट आसात. कांटे नासतना गुलोब मेळना आनी राजू नासतना बांय थावन उदक काडूंक जायना. हर एक कुटुंबाक ताच्या कुटुंबाचे परिस्थितीक अनुसार जावन विविध रितीचे कुरीस आसात. कुटुंबाच्या जबाबदारीचो कुरीस, कुटुंबाची जतन करचो कुरीस, भुरग्यांचे पालन पोषण करचो कुरीस, दुडू जोड हाडचो कुरीस आनी घरा कामाचो कुरीस. देखून हर एक जबाबदारी
सेवेच्या मनोभावान स्वीकार करया. भुरग्यांक त्याग जिविताचो वांटो म्हळ्यार शिकया आनी आमचे दिसपडती कामां आनी इंतेसावां देवाक मागण्या मुखांत उपसून दिवया. मोगाळा जेजू, आमच्या कुटुंबाचे वजे मोगान आनी विश्वासीपणान वावूंक आमकां आदार दी. सोम्या काकुळतामची कर, सदैव माई मागता उपकार खंयचेय गाय म्हज्या काळजांत कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. तिसरे स्तेसांव जेजू पयले पावटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलाय म्हणून सगलो संवसार. जेजू, कुर्साच्या जडायेन आनी सिपायांच्या मारांनी कुडींत बळ उणें जाताना, कुर्साची जडाय सांबाळूंक तांकां नासतना पयले पावटी कुर्सा पोंदा पडटा. ताका पुरासण आनी ताच्या कुडीक सगळे घाय जाल्यारी परतून तो उठता आनी आमच्या मोगा पासत कालवारी मेटां चमकता. जेजू कुर्सा पोंदा पडल्या बरी कुटुंबाई जिनिये कुर्सा वाटेर पडतात. कुटाम पडता चुकी वरवीं, कुटाम पडता तर्का वरवीं, कुटाम पडता कश्टा वरवीं. आमी पडची मनशा सैम म्हणलो हो स्तेसांव आमकां उगडास करून दिता. पूण आमी मोगान आनी बोक्षाण्यान परतून उठूंक जाय. देखून आमी गळाय करिनासतना एकामेकाक बोगसिया, एकामेकाचे उणेपण सुदारसून घेवया आनी कश्टांत आसतना एकामेकाक सांगात जावया. मोगाळा जेजू, आमच्या कुटुंबाच्या भारा आनी चुकी वरवीं आमी पडताना आमकां उठूंक बळ दी. आमकां एकामेकाक बोगसूंक आनी एकामेकाचो मोग करूंक आदार दी. सोम्या काकुळतामची कर, सदैव माये मागता उपकार खंयचेय गाय आमच्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. मुजो शीस जावच्या कुशीवर ताय, घे कुरीस तुजो पाटलाव कर मुजो. आसात माटी कोल्यांक घोंटेर सुकण्यांक, पूण ना म्हाका सुवात वस्ती करच्याक. मुजो शीस जावच्याक कुशीवर ताय, घे कुरीस तुजो पाटलाव कर मुजो. कश्टल्यानू येया सरशी मुज्या, जुमोचें घेवन तुमी विशेव घेया. मुजो शीस जावच्याक कुशीवर ताय, घे कुरीस तुजो पाटलाव कर मुजो. चौथे स्तेसांव जेजू आपल्या दुखेस्त आवयक पेडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या वागेवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय म्हूण सगलो संवसार. मरी आपल्या पुताक जेजूक दुकान आनी मोगान मौनपणी पेडटा. वाडून तरणाटो जाल्लो पूत कुटुंबाचो एकच आसरो, कित्याक बापूय जुजे मरण पावलो. कुटुंबाची जबाबदारी ताणेंच घेवंक जाय आसली, पूण आतां कुरीस कांदार घेवन मरयेक बेडतना
तिका कितें भोगले ना जायत. आवय बापायक भुरग्या विशांत विशेष खंत हुस्को आसता. तशेंच भुरगीं तांच्या आवय बापाय विशांत चिंतात. आवय बापाय आनी भुरगीं हो कुटुंबा बांद. ल्हान आसतना भुरग्यांक पोशकांक आसरो जाल्यार आवय बापाय प्रायेत जातना भुरगीं आवय बापायक आसरो जातात. ही जबाबदारी आमी जण एकल्यान बऱ्यान सांबाळूंक जाय. पवित्र पुस्तक म्हणटा, जो आवय बापायक मान दिता तो लांब आंवक जियेता. आयच्या ह्या अंतर जाल्ल्याच्या आनी सामाजीक जाल्ल्याच्या वेवस्थेन साबार कुटुंबांनी परिस्थिती बरी आसा आनी साबार कुटुंबांनी परिस्थिती बिगडला. वाडून व्हड जावन आयली भुरगीं आवय बापायक आसरो जावची. तांकां आसऱ्यांनी दवरूंक चिंतात. कित्याक कामाचे तफावत वा तांकां पळोवंक वेळाचो अभाव जाला अशें पोशकाक आसतात. मोगाळा जेजू हर एक भुरग्यांनी आपल्या प्रायेस्त आवय बापायक तांच्या उतर प्रायेर जाता तितले प्रामाणीक मोगान जतन घेवंक तांकां तुजें उदार मन दी म्हूण मागता हांव. सोम्या काकुळ तामशेकर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय गाय म्हज्या काळजांत कुर्सार मेल्या जेजूचे. 5 तेसांव सिरनाच्यो सिमाव जेजूक कुरीस वावोंक कुमक करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलाय म्हणून सगलो संवसार. सिरेनाच्यो सिमाव जेजूक वळखना. सिरेनाच्यो सिमाव जेजूच्या कुटुंबाच्यो न्हय. तो नाडा थावन फाटीं आपल्या गांवांक वेच्या रस्त्यार आसलो. जेजू कुरीस वावयतना ताका जाल्ली पुरासन पळोवन आनी जेजू कलवार दोंगरा पर्यंत पावच्या ना म्हणल्या भिरांतीन म्हणल्या भाशेन सिपाय जेजूच्यो कुरीस सिरेनाच्या सिमावच्या खांदार दितात. कुटाम हें उतर बिडसून ताचे हर एक उतर काडल्यार अशें चिंतूंक जाता. कुटाम कुरपेचें, कुटाम तपावताचें आनी कुटाम महिमेचें समदीर. कुटाम रचचें वा बांदचें एकल्याचें साधन न्हय. बगर कुटुंबांत असल्या सर्वांचे परिश्रम. वाहन फुडें चलूंक जाय असली 4 वा 2 चक्रां समा चलूंक जाय. कुटाम घट आसूंक जाय. सर सांद्यांनी आदारसून आनी सुदारसून वचूंक जाय. आमी कोणूच एकसुरी न्हय. मनीस एक सामाजीक जिवी आनी देखून आमकां एकामेकाच्यो सांगात इश्टागत प्रोत्साह गरजेची. कुटुंबांत जियेतना विविध रितीचे कुरीस आमकां दोसूंक फुरो. एकलो आनी एकल्याक कुरीस जावंक फुरो. एकल्यान शेवट पर्यंत वेल्यार तो जड जावंक फुरो. पूण आमी ताका खान दिल्यार आमचे कुरीस शेवटाक व्हरून वचूंक आमकां सलीस जातलें. मोगाळा जेजू कुटुंबांत एकामेकाचे कुरीस जड जाताना सिरेनाच्या सिमाव बरी आमचे खांद दिवंक आनी आदार दिवंक आमकां तुजी ससाय लाभय. सोम्या काकुळ तामशेकर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे.
26 वेरोनिका जेजूचे मुखामळ पुसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय म्हूण सगलो संवसार. जेजू कुरीस घेवन काल्वारीचे वाट समकता. ताची कूड गायान भरला, मुखामळ रक्तान, घामान आनी धुळीन भरले. ताच्या कुर्सा वाटेर सबार तांच्या कुटुंबाच्या समस्या वेळार ताचे थांब सलाह सोदून, परिहार सोदून आनी खंत बेजाराय घेवन आयली. आनी तांकां जेजून तांचे वजे हळू केले. असली सगळे थंय सबार आसली, पूण त्या लोकांच्या पंगडांतलो एकलो सैत ताच्या कुमकेक मुखार येना. पूण वेरोनिका अस्कत स्त्री कोणाचे गुमान करिनासतना जेजूचे मुखामळ पुसूंक फुडें सरता. वेरोनिका ल्हान संगतींनी धैर्य आनी काकूळ दाखयता. ल्हान देईचे करण्यो कुटुंबांत बाळसो तसलो प्रभाव घालता. सदां सकारात्मक उतरां उलय, सदां एकामेकाक मोगान वेंगेन धर आनी बरवसो बासय. एकामेकाचो ल्हान ल्हान त्याग पळय आनी प्रोत्साह दी. काकूळदारा जेजू, ल्हान संगतींनी आमी सदांच काकूळ जायशी कर. आमची उतरां आनी करण्यो आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक बुजावण हाडून दी. सोम्या काकूळ तामशी कर. सदैव माई मागतो उपकार खंयचेय गाय म्हज्या काळजांत कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. तुझे संगी वोड म्हाका ये पवित्र कुर्सा, म्हजो कुरीस काण घेवन चलता हर एक दिसा. कुर्सार उमकाळच्या जेजू तूं एकलोस आधार म्हाका, तुजे वरवीं जैता वापणायता. वंदन वंदन तुका पवित्र कुर्सा, सोडवण जोड दिल्ल्या हे मोगा गुर्ता. वंदन वंदन तुका पवित्र कुर्सा, सोडवण जोड दिल्ल्या हे मोगा गुर्ता. तुझे संगी वोड म्हाका ये पवित्र कुर्सा, म्हजो कुरीस काण घेवन चलता हर एक दिसा. कुर्सार उमकाळच्या जेजू तूं एकलोस आधार म्हाका, तुजे वरवीं जैता वापणायता. 7 स्तेसा जेजू दुसरे पावटी कुर्सा पंदा पडता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलाय म्हण सगलो संवसार. जेजू कुर्साची जडाय सांबाळूंक प्रयत्न करता, फुडें मेटां काडूंक आशेता. कितें सांगचें आत्मो तयार आसा, पूण कूड अस्कत जाला. ताच्या कुटुंबाची सबार थंय आसल्यार कोणाच्यांनी कांयच करूंक जायना, कित्याक कुरीस ताणेंच वावूंक जाय आसलो. देखून कुर्साची जडाय वावूंक जायनासता तो कुर्सा पंदा पडता. कुटुंबाची गजाल असलीच जावन आसा. कुटुंबाची आर्थीक परिस्थिती कुटीत जाताना, घोवा बायलेमध्ये मनस्ताप आसतना, भुरग्यामध्ये अविधेयपण उपजताना,
शेजारी विरोध रावतना असल्या परिसरांत कुटुंबाच्यो कुरीस जडायो जावन कुर्सा पंदा पडची शिवाय दुसरी गत आसना. पूण ह्या सर परिस्थितींत कुर्सा पंदा थावन उठूंक आमी अशें करयेत. कश्ट उरताना सांगाता मागणे, निरंतर सलवणे उपरांत बरवसो सांडिनाका. देवाच्या बळाचेर होंदून राव. मोगळा जेजू, केन्ना निरंतर कश्ट आमकां निरुत्साही करताना तुजी कृपा आमकां फुरो म्हणले आमकां उगडास कर. आमच्या कुटुंबाच्या सर कश्टांनी आमकां बळवंत कर. सौम्या काकूळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय गाय आमच्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 8वें तेसांव जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सौम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय म्हूण सगलो संवसार. जेजू कालवारी कुर्सा वाटेर कुरीस खांदार घेवन कश्टता, पूण ताच्या कश्टा आनी बळवळ्या मदें दुसऱ्या विशयान तो चिंता आनी ताचो फाटलाव करून कुर्साचे वाट समकुनशा जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक तो बुजयता. आधुनीक कुटुंबांत सगले आसा. आर्थीक सुदारण जाला, शैक्षणीक प्रगती जाला, तंत्रज्ञान आनी विज्ञान आमच्या हाताचेर खेळता. जाल्यारी कुटुंबांत सगले आसून आमी कश्टून आसा. पिढी वरवीं मादक द्रव्य सेवना वरवीं, विपरीत मोबायल विक्षणे करच्या वरवीं, एकामेका लागीं उलोवणे ना जाल्ल्या वरवीं आज कुटुंबां कश्टून आसात. असल्या कुटुंबांक जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक बुजयल्ल्या परी बुजयता आनी कुटुंबाची जबाबदारी, वैयक्तीक जबाबदारी बऱ्यान पाळूंक उगडास करून दिता. नीज कुटुंबाचो मोग म्हळ्यार सूख आनी दूख वांटून घेवचें जावन आसा. कुटुंबांत आधुनीक वस्तूक गुलाम जावचे प्रास कुटुंबांत आसच्या मासा रक्ताच्या मनशाक क्रियाळ जावन आयकुया. आमची भोगणां कुटुंबांत एकामेका थंय वांटून घेवया. आमी तुर्तान परिहार दिवच्या प्रास तांच्या भोगणांत एक जावया. मोगळा जेजू, आमकां दयाळेचें काळीज दी. एकामेकाक आयकूंक, समजूंक आनी एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटो घेवंक आमकां आदार दी. सौम्या काकूळत आमची कर. सदैव माई मागतो उपकार खंयचेय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. 9वें तेसांव जेजू तिसरे पावटी कुर्सा पंदा पडता. जेजू देव पूण मनशाचें रूप घेवन आमचे बरीच जियेलो. आतां देव जाल्लो मनीस जेजू मनशा कुळाचे पातकाचें वजें घेवन कालवारी वाट चमकता. कुडींत बळ नासतना तिसरे पावटी कुर्सा पंदा पडता. कुटुंबा जिवितांत 2 कुशी आसात. बरेपण सांगाताच वायटपण आसा. काजरा वेळार भास दितना आमच्या मनांत काल्पनीक कुटुंबा विशयांत आमी कल्पन करता, स्वप्नां सोपनेता. पूण नीज कुटुंबा जिवीत आरंभ करतना कुटुंबा जिविताच्या हर एक मेटांनी कितली कांटे, कितली वजी आनी कितली तफावत आसा म्हणलें आमकां कळून येता. कुर्साक खांद मारल्या उपरांत
फाटी पळयल्लो म्हजो सीस जावंक नजो म्हूण जेजून सांगला. देखून आमच्या कुर्साक खांद मारया आनी धैर्यान मुखार सरया. मोगाळा जेजू, आमी केन्ना चड कुशळ जातना आमकां तिरासण दी. आमच्या कुटुंबाक कश्टांच्या वेळार एकवटान बरवशान रावंक आदार दी. सोम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. नाद गी तुमचे कडे दुखा धूस मांजे निंदा करता कितलो सोशणी कष्टान दगता जेजू मोकुसार ओमकारता. 10 तेसांव जेजूक विणगो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय म्हूण सगलो संवसार. जेजू देवान धाडलो मेसिया, सडवंडार म्हूण जुदेव फुडाऱ्यांक कळीत आसले, तरी तांचे हट जारी करूंक ताका अमर्याद करच्या इराद्यान ताचे वस्तूर काडून ताका विणगो करतात. कुटुंबांत आस्ती हानी जावंक फुरो, गौरवाक धक्के जावंक फुरो, निरंतर अडचणेक पडोवंक फुरो, एकामेकाचो मान राखा, मनशाच्या स्वभावाक मान पयलो दिया न्हय ताच्या आस्तीक. मनीस आनी ताचो मान देवाचे हाजीरपण दाखयता, कित्याक हर एक मनीस देवाचे प्रतिरूप. आमच्या उतरांनी वा करण्यांनी वा आमच्या व्यंग रितींनी हेरांक विणगे करचे नाका. कुटुंबाचो हर एक सांदो आनी ताचो मान आमचोच मान आनी मर्याद जावन आसा. मोगाळा जेजू, आमच्या कुटुंबाच्या हर एक सांद्यांक मनान आनी गौरवान लेखूंक आमकां शिकय. सोम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयच्याय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. 11 तेसांव जेजूक कुर्सार खिळयतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलाय म्हूण सगलो संवसार. जेजूक कुर्सार मारला, ताच्या हाताच्या आनी पांयाच्या मांसा भितर खिळे रिगल्यात. तो आमच्या मोगा पासत कुशेन हें सोसूंक जायनातली दूख स्विकार करता. तो विरोध झुजना बगर तांकां बोगसिता. कुटुंबा जिवितांत थोडे पावटी आमकां कुर्सार मारलो अनभोग जावंक फुरो. चूक समजणी, कठीण उतरां, त्याग केल्लो घमंड दिनात, जबाबदारी वजें म्हूण भोगता. जेजू आमकां सोशणिकाय, बोगसणें आनी साक्रिपिसाचो मोग शिकयता. थोडे पावटी मोग दुखयता, पूण नीज मोग सदां बाळता. मोगाळा जेजू, जेन्ना कुटुंबाक दूख आनी अन्याय जाला म्हूण भोगतना आमी रागान प्रतिक्रिया दिनासे रावंक आदार दी. आमकां तुर्तान बोगसूंक आनी गूण रितीन मोग करूंक शिकय. सोम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय गाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 12 तेसांव जेजू कुर्सार प्राण करता.
आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय म्हूण सगलो संवसार. साबार वरां कुर्सार उमकाळून हाता पांयांक मारल्या खिळाच्या दुखीन आनी जेरबांदाच्या माराच्या गायांनी कुर्सार उमकाळून जेजू म्हणटा संपतले, आनी ताचो आत्मो बापाच्या हातांत उपसून दिता. आमकां सोडूंक तो आपलो प्राण दिता. ही चरित्रेंत एक वर्ती मोगाची काणी. कुटुंबा जिवितान आमी आमच्याच सैमाक मरूंक पडटा. दुसऱ्यांक आमी पयलो जागो दिवंक जाय. आमचो अहंकार आमी सोडूंक जाय. आमचे तर्क जिखच्या प्रास आमी शांती विंचूंक जाय. जेन्ना आवय बापूय भुरग्यां पासत त्याग करतना काजारी जोडे हांवूच म्हणलें चिंतप सोड मोग विंचतना ती क्रिस्ताचो मोग प्रतिबिंब करतात. जेजू आमच्या कुटुंबाक निस्वार्थपणी मोग करूंक शिकय. आमकां आमच्या स्वार्थाक मरूंक आनी एकवटान सोंसणिकायेन आनी दयाळायेन वाडूंक शिकय. सोम्या काकूळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयच्याय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. जय तुका सडवण धारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या, जय तुका सडवण धारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या. कुर्सा तूं जावन आसाय मूळ मोगानी स्वातंत्र्याचे. प्रकाश घाल सर मनशांचेर, सता वाट सोतेल्यांचेर. जय तुका सडवण धारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या, जय तुका सडवण धारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या. 13वें स्तेसांव जेजूची निर्जीव कूड मोरयेच्या उस्क्यार दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सडयलाय म्हण सगलो संवसार. जेजूची कूड मोरयेच्या हातान दितात. तिचे काळीज दुखीन फुटला, पूण ती देवाचेर पातयेता. ही घडी संपूर्ण दुखाची घडी, मोगाची आनी मौन भावार्थाची घडी. कुटुंबां दूख अनुभव करतात. मोगाची मरण पावतना आमी दुखेस्त जाता. आमकां निरुत्साह जाताना आमी बेजार पावता. आमची स्वप्नां पिटो जाताना आमी कंतीश जाता. मोरये माय, कुटुंबा कश्टांत एकामेकाक एकवटान रावूंक आनी दयाळायेन एकामेकाक घट धरूंक आपयता. मोगाळी माये, कश्टा वेळार आमकां एकामेका लागीं रावूंक शिकय. एकामेकाक बुजोवंक आनी आमकां समजना जाल्यार देवाचेर पातयेवंक आमकां शिकय. सोम्या काकूळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचय गाय म्हज्या काळजार
कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 14वें सेसांव जेजूची कूड नेके पितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय म्हूण सगलो संवसार. जेजूची कूड फोंडांत दवरतात हे आमकां सगळे संपदले म्हूण भोगता. सगळे मौन आनी बरवसो नातले म्हूण भोगता. पूण हे अंत्य न्हय, जिवंतपण आसा. थोडे फावटी कुटुंबां फोंडाचो अनुभव करतात. आर्थीक समस्ये उपजतना, पिडा रावंडायतना, मौन आनी पयस संबंद जाताना, बदलावणाक आशेतना देव मौनांत तरी वावर करता. कश्टाची परिस्थिती सदां उरना. मोगळा जेजू, आमची कुटुंबां निरुत्साही जातना आमकां बरवसो दी. तूं आमकां नवें जिवीत आनी नवें बेसांव तयार करता म्हणलें समजा सारकें कर. सोम्या काकुळतामची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्या जेजूचे. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें कुरीस घेवन कालवारीचो दोंगर समकल्ली मेटां. आमच्या जिविताच्या कश्टा दुखांत, आमच्या कुटुंबाच्या कश्टा दुखांत तुजें जिवीत नियाळूंक आमकां आदार. संवसारी जिवीत आमकां तुवें दिलां, ताचो बरो उपयोग करन. कश्टांचे कुरीस वावयतना सैत संतोशान तुजो पाटलाव करूंक, तुजे कुर्सा वाटे थावन आमकां जोगते मिसांव आसा ते करूंक आमकां उर्बा आनी उमेद दी. आमच्या कुटुंबाची वाट कश्टा आकांताच्या वाऱ्या वादळांत कश्टता तरी तुजेरच दवरलेलो बरवसो निराश जायनाशें भोंवतणी आसतल्यांक उजवाड लाबोवन दी. हें आमी मागता तेच क्रिस्ता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. पापाच्या इराद्या पासत मागणे. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरगार जाता तशें संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमची सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायच्यातले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे संगता स्त्रियां मध्ये तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंत मरी देवाची माये, अमापियांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. सर्वे स्पोर तुमचे सोव्या आसूं, तुमच्या आई सोव्या आसूं, आनी सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.